मनोज च्यारी. चारी बंधू म्हणून आमकां गोंयभर लोक वळखताय. आमगे मेन सार्वजनीक गणपती. तर ह्या वर्सा आमी पणजी केला हो. पणजी केप्यां सार्वजनीक केला. मागीर आमचे 4 रस्त्या सार्वजनीक अशें काणकोण बस बाजार चावडी आनी 2-3 आसा कारवार बी व्हरपाचे. तर आमी हे काम पयलीं आमचो बाबा करतालो. जवळ जवळ 3 पिढी जाली. रमेश च्यारी म्हणून. आतां हांव तेजो चेडो रुपेश च्यारी आनी दोगांय भाव आमी. तशेंच आमचो भाचो आसा गौरांग च्यारी आनी युनीक च्यारी आमचो भावा चेडो. सगळे मेळून आमी काम करता. घरभर लोक ह्या कामाक लागून 2-3 म्हयने काम करता आमी. आमकां मंडळाक सगळे कडेन रिस्पॉन्स आसा. लोक चडशे आमचे फुड्यान करून घेतात. आमी हय म्हणलें की जालें. मोठे मोठे मंडळ आसा तेंचे चॉयस बी उरना. आमी करता म्हणल्यार जालें. कॉस्ट किती आसता? कॉस्ट जवळ जवळ 5-6 लाखांच्यान स्टार्ट जाता. डिमांड आसता? डिमांड आसता पूण आमच्यान जायना इतली करपाक सगळे कडेन. तरी बी जे 1-2-3 कडेन आमी मेन मंडळा खातीर करतात. टायम शॉर्ट आसता. सार्वजनीक गणपती बरोबर आमगे घरांतले बी मुर्ती आसा 150. त्यो आमच्यो कारवारसान जवळ जवळ सावड्ड्या सांगे ह्या एरिये वयतात. पणजी बी आसता थोडे. पूण तितूंत भितर आमचे सगळे मेन आमचे व्हडले सार्वजनीक गणपती. तितूंत आमकां लोकांक बरें दिसता. आमच्या काणकोणकारांक बरें दिसता की आमी कितें तरी करता म्हूण. आनी सगळे लोकांचे बी रिस्पॉन्स आमकां खूब आसा गांवच्या लोकांचो. आमी फूल स्टोरी घेवन करता म्हणल्यार कितें कोणी विचारपा नाका हें कितें केलें म्हूण कितें. आनी आमगे चॉयस अशें आसता कितें कितें ते एक तरी स्टोरी आसता. तांकां एक नांव बरोवपाक गरज पडना तांकां. कितें केलां म्हणून आमी दशावतार केला. तशें आमी खुबशे विराट रूप केल्यो. खुबशे केले लोकांक पळयलां आमचें काम. आतां मुर्ती जितल्यो बी केला पळय जवळ जवळ 3 म्हयने पयलीं स्टार्ट केल्ल्यो. आनी हितून सगळे कितें आसता डाय म्हणटा साची बी कांय उरना. कितें सगळें हातीन करचें पडटा. हो दशावतार न्ही? दशावतारा सेट तो कितें दशावतारा भितर सायडीक ताका अलंकी म्हणून एक मुर्ती आसता. गणेशेर आसता. ही लक्ष्मी. आनी हो मेन गणपती म्हणल्यार विष्णू जाग्यार गणपती. हो मेन गणपती. पाचवे अवतार. तिसरो अवतार. हेजी सकयल आनी 2 मुर्ती आसा. एक मत्स्य अवतार इतले वर अवतार. कृष्ण राधा. हो एंट्रन्स लेफ्ट आनी रायट अशे 2 पीस आसतले. आनी एक दिसती हेतून कांय ना. हो फक्त एंट्रन्सा खातीर. एकानी थिमी कांय येना. दुसरो वर अवतार. मत्स्य अवतार. बुद्धा, वामन, शिव, परशुराम, राम सीता. परशुराम नरसिंह.
ही जवळजवळ मूर्ती 18 फूटच हायटीची टोटल सेट 18 फूट हाईट. जवळजवळ 98 आसान आमी असे व्हडले देखावे करताय. गेल्या 2 वर्सां कोरोना लागून आमी 2 वर्सां व्हडले सेट करूं पावलो ना. तरी बी ह्या वर्सा आमकां केपें मंडळान करपाक दिला. तर 18 फुटाची टोटल हायट ही मुर्ती आसा. आनी ह्या वर्साचे तुमी सगळ्यांनी केपेंचे गणपती पळोवपाक येवचे.